मोगाचो देव बक्षिता सगळ्या तुझ्या पायता गुणाचे वखद दिता आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तळान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. वो म्हजो अपराध, वो म्हजो अपराध, वो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेश्वरान सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकलूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोम्या काकलूत कर. थोडो वेळ ओगीच रावन आमचे खासगी तेसां बापा मुखार दवरुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, नितोळ आनी निर्मळ काळजान तूं मोग करताय आनी निर्मळपणा होगडायतल्यांक तूं तुज्या कोणवाळायेन परतून हाडटाय. तर ह्या काळार पातोक सोडून नितोळ निर्मळ जीण जिवंक आमकां कृपा दी आनी खोशयेन उर्बेवून भावार्थान गोड जावंक आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी थीर जावंक तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां तुजेशी ओडून व्हर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याची एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जो मनीस मनशांचेर विस्वास दवरता आनी मनशांच्या आदारार पातयता आनी जाची कालीच सोरस्पराचेर ना त्या मनशाचेर शिराप. अरोनांतल्या सुकलोल्या तोंड कशें तो बरें आयल्यार तें पळोवंक ताका डोळे नात. अरण्यांत सुक्या कोड्या जाग्यार कार्या आनी लोक नासलेल्या गांवांत तो जियेता. जो मनीस सोरस्पराचेर पातयता आनी जाचो विस्वास सोरस्पराचेर आसा त्या मनशाचेर आशिर्वाद. आपली पालां उदकांत पावयतल्या वालाची देगेर रोयलोल्या झाडां वरी तो. गोरमी पडटोच ताका भिरांत ना, ताचीं पानां सोदांच पांचवीं. पावस नासलेल्या वर्सा ताका परवा ना आनी फळां दिल्ल्या बगर तो कदींच रावना. कालीज म्हणल्यार सोगलें वन घातकी, ताका बऱ्या मार्गार हाडूंक उपाय ना. ताचे गूट कोणाक तावे हांव सर्वेस्पोर. जोन एकल्याच्या काळजाचो ताव घेता, ओतोस कोन्ना हांवूच विस्कुटून पळयता आनी जोन एकल्यात करिनासतना आनी वावराचे फळां प्रमाणे मजुरी दिता. देवाचें उतोरें आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर विस्वास देवता तो कोरेंच बागी म्हणुया. सर्वेस्पोर विस्वास देवता तो कोरेंच बागी. जो मनीस नोश्टांची बूद घेवन चलोना व पातक्यांचे मार्गार भोंवना आनी ओदोनी मनशाच्या सांगाता बसोना तो कोरेंच बागी. सर्वेस्पराची उपदेशांचेर ताचो संतोष. दीस रात ताचे नेम तो मनांत नियालीत आसा. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो कोरेंच बागी. वांगत्या वाल्याच्या देगेक लायिल्ल्या रुखाक काला प्रमाणे जातात फळां आनी कदींच बावून पडनात ताचीं पानां. असल्या रुखा वरवीं तो मनीस सगल्यो ताच्यो कन्यो सुफोल. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो कोरेंच बागी. पूण नोश्ट्या मनशाचें अशें न्हय.
दुबावीन अशें न्हय, तो कोण जाणय. वाऱ्यार उबून वेता तसलें पोल, बऱ्या मनशांची वाट सर्वेस्पर राखता, पूण नोश्टांची वाट निसंटोक पावयता. जबाब: सर्वेस्पराचेर विस्वास देवता तो कोरेंच सुभागी. बऱ्या आनी उदार काळजान उतर आयकून ते सांबाळटात आनी आपली तिराईक लागून पीक दितात ती सुभागी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून फारिसेवांक सांगलें, कोण एकलो गिरेस्त मनीस आसलो. तो तांबडी आनी नाजूक आंगवस्त्रां न्हेसतालो आनी दिसाच्या दिसा व्हडा दोबाज्यान बरी बरी जेवणां करीत आसलो. आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी सगलो चवणांनी भरून ताच्या दारवंट्याशी पडून आसतालो. गिरेस्ताच्या मेजा वयले पडटा ते खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. सुणी लेगून येवन ताची चवणां लेवतालीं. मागीर जालें तें हें, तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका अब्राहमाच्या गोपान व्हरून दवरलो. तो गिरेस्तूय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. हेमकोणान आटे विटे भोगता आसतना आपले दोळे उबारून अब्राहमाक आनी ताच्या गोपान आसलेल्या लाजाराक ताणें पयस थावन देखलो आनी अशी बोब मारली, अब्राहम बापा, म्हजे चुरचुरे दवर आनी आपले बोटाची तेंबी उदकान बुडोवन म्हजी जीब थोंडावंक लाजाराक धाड, कित्याक ह्या उज्यान हांव बारी वरवळटा. आनी अब्राहमान म्हळें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितान जितलें तुवें सूख भोगलें तितलें लाजारान दूख भोगलें, ताचो उगडास कर. म्हणटोच आतां ताका बुजवण मेळटा आनी तूं दोगदोगताय. इतलेंच न्हय, कोण हांगा तावन तुमचेशी वचूंक सोदीत जाल्यार तांच्यान जायना. न्हय म्हूण थंयतान हांगा येवंक जायना, कित्याक आमचें आनी तुमचें मदें मोट्टें व्हडलें पाताळ थारायलेलें आसा. तेन्ना ताणें म्हळें, तशें जाल्यार बापा, ताका म्हज्या भावाच्या घरा धाड म्हूण तुजे लागीं परातून मागता. तर म्हाका 5 भाव आसात, तेवूय हे वळवळ्याच्या स्वातेर येना जावंक तांणी ताका शिडकावचें. पूण अब्राहमान ताका सांगलें, तांकां मोइजेस आनी प्रवादी आसात, तांचें तांणी आयकुचें. ताणें म्हळें, तशें न्हय अब्राहम बापा, मेलेल्यांतलो कोणूय ताचे सरशी वचत जाल्यार तो मन बदलतलो. शेकी अब्राहमान ताका म्हळें, मोइजेसाचें आनी प्रवाद्याचें आयकोना जायत जाल्यार मेलेल्यांतलो कोणूय जिवन जाल्यार लेगून तांचे मनान रिगचें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भाव भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, लाजार नांवाचो गरीब मनीस एका गिरेस्त मनशाच्या दारवंट्याशी आसा. ह्या गरीब मनशाक ह्या गिरेस्ताच्या दारवंट्याशी कित्याक हाडून दवरला जायत? जायत्या जाणांचो आमचो जबाब जातलो, द रीच मॅन इज अ गूड कॅन्डिडेट फॉर चॅरिटी. हो गिरेस्त मनीस उदारपणान गरिबांक दिवंक पुरतो मनीस देखून ह्या गरीब मनशाक ताच्या दारवंट्याशी हाडून दवरला. खरेपणी मोगाच्या भाव भयणांनो, असलेंच मन घडयेक आसतलें ज्या मनशांनी ह्या गरीब मनशाक ह्या गिरेस्ताच्या दारवंट्या सरशी हाडून दवरला. गिरेस्त मनशा लागीं जायतें आसा देखून उदार जावन ह्या गरीब मनशाक दिवंक भोव सोंपें. आनी खरें म्हळ्यार शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, लाजार ह्या गिरेस्त मनशा लागीं कितें आंवडेतालो? तो आंवडेतालो फकत ताच्या मेजा वयले पडटा पळय तें खावंक. ही ओन्ली वॉन्टेड द क्रम्स दॅट फॉल फ्रॉम द टेबल. लाजारान मोगाच्या भावा भयणांनो ह्या गिरेस्त मनशाचो गिरेस्तकायेचो वांटो मागूंक नासलेलो. द पुअर मॅन लाजारस did not lay claims on the accumulated wealth of the rich man. ताची गिरेस्तकाय ताका नाका आसली, ताची नाजूक आंगवस्त्रां ताका नाका आसलीं. ताका फकत ताच्या वयल्या मेजा वयलें पडटा तेंच जाय आसलें. आनी तरी आसतना हे मेजा वयलें भायर मारतात त्यो वस्तू पासून हो गिरेस्त मनीस ह्या गरीब मनशाक लाजाराक दिवंक सोदिना. मोगाच्या भावा भयणांनो, कितें शिकोवण आमकां शिकोवण ती गिरेस्तकाय आमचे लागीं आसा. देवान आमकां जायत्या वस्तूंनी भरल्या म्हूण जायते फावटी आमी गर्वान भोगता.
उदारपणाचें मन आमचें सगळें आसना. आनी देखून ह्या वर्सा आमचो गवळी बाब असले उदारकायाचें मन, एटिट्यूड ऑफ जेनरोसिटी टुवर्ड्स द पुअर अशें आसूंक आमकां उलो करता. तशेंच ह्या कोरेजमाच्या काळानूय असले उदारपणाचें मन घेवन जिवंक आमकां उलो करता. गरिबा सगळे उदार जाता आसतना आमी सगळी आमची गिरेस्तकाय तांकां वांटून दिवचें अशें न्हय, पूण आमच्या लागीं घडटा ते भाशेन गरिबा सगळे आदार दिवचें मन आमकां आसूंक गरज. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या गरीब मनशाक लाजाराक ह्या गिरेस्ताच्या दारवंट्याशी कित्याक दवरलो जायत? म्हज्या मनान आनी एक कारण येता, आनी एक रिजन येता, आनी तें म्हळ्यार द रीच मॅन्स गेट वॉज कन्सिडर्ड एज अ पब्लीक गेट, एज अ पब्लीक प्लेस. मोगाच्या भावा भयणांनो, गरीब लोक चडसो खंय आसता? गरीब लोक चडसो आसता जंय जायतो लोक चलता भोंवता, ती तांचे नदरेक पडटात तशी. कित्याक जायतो लोक चलता भोंवता तेन्ना कोणाचें तरी काळीज मोवाळटलें आनी आमकां आदार मेवतलो असो गरीब मनीस चिंता. आनी देखून तुमकां उगडास आसा जाल्यार 2 दुताचो इतिहास एक्स चॅप्टर 3 आमकां सांगता, एक थोंटो मनीस देव मंदिराच्या दारवंट्या सरशी बसून आसा. कित्याक देव मंदिराच्या दारवंट्या वशी? कित्याक देव मंदिराच्या दारवंट्यान जायतो लोक भायर भितर सोदता. इट इज अ पब्लीक गेट, अ पब्लीक प्लेस. लूक चॅप्टर 17 आमकां सांगता, जेजू एका गांवांत भितर सोदता आनी ह्या गांवच्या दारवंट्या लागीं ताका कोडकार मेवतात. कोडकारांचो एक जोमो मेवता. ते गांवच्या दारवंट्याशी कित्याक आसा? बिकॉज द विलेज गेट इज अ पब्लीक गेट. थंयसर जायतो लोक चलता भोंवता, भायर येता, भितर वेता. देखून कोणूय उदार जातलो म्हणून गरीब मनीस, कश्टवतले मनीस असल्या जाग्यांचेर रावतात. आनी तशें जाल्यार मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या गिरेस्त मनशाचो दारवंटो पब्लीक गेट वो जायतो लोक येता वेता तशें आमच्यान म्हणूंक जाता जायत? खरेपणी आमच्यान तशें म्हणूंक जाता. कित्याक शुभ वर्तमानान आमी आयकलां, वो मनीस दिसाच्या दिसा फेस्तांक वतालो, दिसाच्या दिसा व्हडलीं जेवणां करतालो. देखून ताच्या घरान जायतो लोक भायर भितर सोदतालो. ताचे बरोबर फेस्तां करूंक, ताचे बरोबर जेवणां करूंक ताचे इश्ट मीत, सोयरे दायरे जायते जाण घरान भायर भितर सोदताले. आनी देखून ह्या गिरेस्त मनशाचो दारवंटो एक पब्लीक गेट वो पब्लीक प्लेस जाल्ल्या भाशेन जंय जायतो लोक भितर भायर सोदता. तशें जाल्यार मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या गरीब मनशाक आदार दिना हें पातक एका गिरेस्त मनशाचें न्हू, पूण तांच्या घरान येतल्या सोमेस भावा भयणाचें. आनी देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज आमी ओळखून घेवंक जाय, संवसारान गरीबसाण आसा जाल्यार एकल्या मनशाक लागून न्हू, आमच्या सगळ्यां पासत. आमी सगळीं कशे ना कशे भाशेन ही गरीबसाण इली इली वाडयत आसा. आनी संवसारान तर गरीबसाण उणी जावंक जाय जाल्यार एका मनशाच्यान ती उणी करूंक जायना. आमी सगळ्यांनी सांगाती वावरून गरीबसाण उणी करूंक जाय. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, असले सांगाती वावुरपाचें मन आमी आपणावंक जाय. सांगाती गरीबसाण उणें करूंक आमी बराबर वावरूंक जाय. असलें मन आमकां दी म्हूण आमी मागुया. आनी तिसरी वस्त मोगाच्या भावा भयणांनो, ह्या गरीब मनशाक ह्या गिरेस्त मनशाच्या दारवंट्या सरशी कित्याक दवरलेलो काय? आनी एक कारण म्हज्या मनान येता, आनी एक रिजन. आनी एक कारण म्हळ्यार कितें? द रीच मॅन वॉज द एक्स एम्प्लॉयर ऑफ द पुअर मॅन लाजारस. वो गरीब मनीस लाजार कांय वर्सां आदीं वो कांय काळ आदीं ह्या गिरेस्त मनशागेर वावराक आसलेलो अशें म्हाका दिसता. पूण जेन्ना लाजार दुयेंत पडलो, ओस्कोत जालो, ताचेर आनीक काम करूंक जायना जालें, ह्या गिरेस्त मनशान ताका आपल्या घरांतलो धांवडायलो. कित्याक ज्या मनशाच्यान काम करूंक जायना तो गिरेस्त मनशाच्या घरा रावून कसलोच फायदो ना. आनी देखून जेन्ना ताणें ताका कामाचो काडलो तेन्ना ह्या गरीब मनशाच्या फामिलीन ताच्या इश्टांनी घोडेक चिंतलें आसतलें, ह्या लाजाराक ताच्या दोनयाच्या दारा लागीं व्हरोन दवरल्यार बरो. कित्याक ताचे कोश पळोवन, ताचे वळवळे पळोवन ताचें काळीज चुरचुरतलें. कित्याक ह्या मनशान ताच्या घरान जायती सेवा केल्ली, ताका जाय तो आदार दिल्लो. आतां तरी ताचे कोश पळोवन ताचें मन घोडेक चुरचुरतलें आनी ह्या गरीबाक तो आदार दितलो अशें चिंतून घोडेक ताका कोणें व्हरोन उखलून
ह्या गिरेस्त मनशाच्या ताच्या दोनयाच्या घरा लागीं व्हरोन दवरलो. मोगाच्या भावा भयणांनो, अशें म्हणूंक आमच्यान जाता काय जायत? खरेपणी आमच्यान जाता. कित्याक शुभ वर्तमानान आमी पळयलां, जेन्ना लाजार मेलो आनी हो गिरेस्त मनीस मेलो तेन्ना गिरेस्त मनीस लाजाराक पयस थावन वळखता. अब्राहमाच्या घोपान आसा थंय पयस थावन वळखता. आनी कितलें पयस? तांचे मदें एक व्हड पाताळ आसा अशें आमकां सांगलां. पयस थावन आमी कोणाक वळखता? ज्या मनशा सगळें आमची इश्टागत आसा ताका आमी वळखता. ज्या मनशाक दिसा दिसपट्टी आमी पळयता ताका आमी पयस थावन वळखता. एकूच दीस आमकां कोण दिसलो ताका आमच्यान वळखूंक जायना. ज्या मनशाचो ताळो परत परत आयकता त्या मनशाचो ताळो आमी रोखडोच वळखता. ज्या मनशाक परत परत पळयता त्या मनशाक आमी रोखडोच वळखता. आनी देखून पयस थावन लाजारान ताका पयस थावन ह्या गिरेस्त मनशान ताका वळखलो आनी लाजार म्हूण तो ताचें नांव पासून जाणो जालो. देखून तांचे मदें कसली तरी सोयरीगत आसलेली. मोगाच्या भावा भयणांनो, कितें शिकवण आमकां शिकवण ती दिसा दिसपट्टी जिवितान आमी अनवळखी मनशां सगळें उदार रोखडीच जाता. वी आर जेनरस टुवर्ड्स अननोन पीपल. पूण ज्या मनशांक आमी वळखता, ज्या मनशा मदें आमची इश्टागत आसा, ज्या मनशा सगळें आमची सोयरीगत आसा ताचे सगळें उदार जावंक साबार पावटी आमी चुकता. नाजाल्यार तुमी पळयात, एक भाव गिरेस्त, दुसरो भाव गरीब. गिरेस्त भाव गरीब भावाची खबर पासून घेवचो ना. एका भावान व्हडलें घर बांदलां पूण ताचे सायडीक ताचो दुसरो भाव आसा वो भयण आसा, घर सारकें धाकटें, तांकां पडलेलें ना. एका भावाची भुरगीं सगल्याक मोटरान भोंवता, दुसऱ्या भावाच्या भुरग्यांक भोंवंक कांयच ना. पूण हो भाव उदारपणान कितें दितसो ना. जायती गिरेस्तकाय आसात, जायती उदार पासून जातात, पूण आपल्या रोगताच्या भावाक व रोगताचे भयणी लागीं बाटा बेसांक लागून झगडटात. आयज असली परिस्थिती आमच्या मदें दिसता. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, वळखना त्या मनशा सगळें उदार जावंक सोंपें, वळखत्या त्या मनशा सगळें उदार जावंक आगोड. आनी तेंच आमी पळयता. जरी हो गिरेस्त मनीस लाजाराक वळखतालो तरी तो उदार जायनासलो. तर मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी वळखता त्या मनशाक आमच्या घरच्या सगळें आमी पयलीं उदार जावंक आमकां शिकय म्हूण आमी मागुया. सोर मोचे दिता तुका एकाले, तुकाच वोगता सोर मोचे, तुजेच तें कोरकाशेले. मोचे हात घे, मोचे पांय घे, स्वीकार कर आवता कोशे. तुजो मोग परगट करूं शुक्रबार सगल्यांक दिवं. म्हज्या भावा भयणांनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सूर पुजवेदात देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. कोणवाळ्या बापा, ह्या बलिदाना वरवीं आमच्या दानाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ह्या काळाचें आमचें भायलें प्राचीत करून भितरल्या आमच्या आत्म्यांक फायद्याक जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पुर्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काले आनी सोर थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करून आमची मनां, शुद्ध करून आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो काळ सोलोणेचो. आमच्यो वोंडावण्यो दमावूंक तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बोडान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरोनात असल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापाच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगळ्या दुतां आनी भक्तां सांगाती तुजी स्तुती निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान
उस्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उस्वर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या सोयत आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कोस मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची तेसपुरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात पयलो साबाब दिवन बाबार्थाचो गूट परगटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समोर उमताव तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टाव तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडण्याची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्योंत बाप्पा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बाप्पा आनी सगल्या आदनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इस्तागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचुरीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव आंकवार मारये देवाची माई सांगाती तुज्या पोती बाग्योन जुजे बाग्योन धर्म दुता आनी सोर काळीं तुका मानवल्यान तें सगल्या भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पुदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सुरुंडराच्या अन्या मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन दीर घेवन आमी म्हणुया आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपरचो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तालीन पडोवंक दिवनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सोराकाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक माय मोगान शांती दियात देवाचे शेळये आमच्या आमकां ती संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी
हो जावन आसा जेजू देवाचो पूत आमचो सरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुमचे चलयांचे म्हाका खबर न्हय, खंयच्या एका स्त्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Bonizum fol जातले जेजू दाखवेन आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी जेजू दाखवेन आमी फाटे ताच्या जीवन आमी जिवी. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या बलिदानांत आनी जेवणांत आमी वांटो घेतला. ताचो फळ आमचे जिवितांत तोखता तसो कर आनी बऱ्या कोरण्यांनी तो अदीक गोड जावं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा.